कोंकणी उलोय लंडन फुलोय कार्यावळ आयकुप्यांक म्हजो माये मोगाचो नमस्कार आनी देव बरी सांज तुमकां आवडेता. आयज हांव श्री आग्नेलो रिबेलो गांवांत कोर्तली हाची कविता तुमचे मुखार सादर करता. कवितेचें नांव बापायचे त्याग. बापायचे त्याग. तुज्या बोटाक धरून चलोंक शिकयलो, पावसान भिजून वतान लासून वाती परी कडलो. तुज्या बोटाक धरून चलोंक शिकयलो, पावसान भिजून वतान लासून वाती परी कडलो. तुजी चिंतना सदांच साकार करूंक खडपां पर्वताची माती केली. तुजी चिंतना सदांच साकार करूंक खडपां पर्वताची माती केली. जाणवायेचें शिकप दिवन व्हड मनीस तुका केलो. लाखांनी दुडू मोडून म्हज्या पुता तुका बरे नोकरेक दवरलो. जाणवायेचें शिकप दिवन व्हड मनीस तुका केलो. लाखांनी दुडू मोडून तुज्या पुता म्हज्या पुता तुका बरे नोकरेक दवरलो. भुरग्यांक लागून चलता बापूय रस्तो काट्या फुट्यांचो. बापायचे त्याग कसो विसरलो. भुरग्यांक लागून चलता बापूय रस्तो काट्या फुट्यांचो. बापायचे त्याग कसो विसरलो. दूख आपल्या काळजान लिपोवन सगळें एकलोच सोंसता. सुकलेल्या रुखा परी केन्नाय कोसळून सकला पडटा. बापायचे त्याग सदांच जिवे उरता. दूख आपल्या काळजान लिपोवन सगळें एकलोच सोंसता. सुकलेल्या रुखा परी केन्नाय कोसळून सकला पडटा. बापायचे त्याग सदांच जिवे उरता. बापायचे त्याग सदांच जिवे उरता.